नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिता कुंकळकार. गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. इनफ इज इनफच्या महासभेची परवानगी न्हयकारली. महापालिकेन परवानगी न्हयकारली तरी लेगीत सभा 30 मेकूच जातली. इनफ इज इनफाचो निर्णय. नावेली कुंकळे महामार्गार जाल्ले हिट अँड रन अपघातात मडगांव पुलिसांनी केलो थार चलोवप्याक अटक. खुनाचो यत्न. बेशिस्तीन गाडी चलयले खातीर केले गंभीर गुन्यांव नोंद. चक्रीवादळाक लागून मॉन्सूनाक जातलो कळाव. मात फुडले 8 ते 10 दीस मॉन्सून पूर्व पावस पडपाची आसा शक्यताय. देशांतल्या चडशा वाठारांनी 29 मे ते 5 जून ह्या काळात पडटलो पावस. गोंयांत रेल्वेंतल्यान येवपी बेकायदेशीर बांगलादेशी नागरिकांचो सोद घेवपाच्या मोहिमेक सुरवात. मडगांव आनी थिये रेल्वे स्टेशनावयल्यान येवपी प्रवाशांची केली खर तपासणी. सायबर फटवणुकींतल्यान एका दादल्याक 27.90 लाखांची तोपी. वट्ट 6 म्हयन्यांनी पुलिसांनी केलो गुन्यांव नोंद. पिडितान उक्तायली पुलिसांचेर तिडक. पावस तोंडार आसतना वेरे बेतीचो रस्तो खणला कित्याक? आदींच गेल्या तरणाट्याचे बळी. सरकारान ह्या बेकायदेशीर रस्तो फोडपी इंजिनियरांचेर करची खर कारवाय, मागता काँग्रेसीचो कवठणकार. आता पळयात खबरो विस्तारान. पणजे आझाद मैदानाचेर 30 मे आयोजीत केल्ल्या इनफ इज इनफ महासभेक ऐन वेळार परवानगी फाटी घेतिल्ल्यान सरकाराचो निशेध केलो. सरकार भियेल्ल्यान जाणून बुजून ही परवानगी दिवंक नाशिल्ल्याची टिका गोविंद शिरोडकारान केली. परवानगी दिवंक ना तरी लेगीत नियोजित तारखेकूच महासभा जातली अशी ठाम भूमिका आयोजकांनी मांडल्या. एक्झिक्यूट करताले हांगा अधिकार आसा, हांगा कित्याक अधिकार ना? अरे हे लोकशाही तुम्ही जर आमचो असो आवाज बंद जर करपाक लागले जर जाय जाल्यार आमी कितें करपाचें? दुसरी गोष्ट, आम्ही राज्यपालाकडे त्यांचो टाइम मागलेलो आसा की आमकां ह्या विशयाचेर तुमचे कडेन उलोवपाक जाय. आता पळोवया आमकां मेळपाक ते टाइम दिता काय ना ते. तिसरी गोष्ट, आम्ही 30 तारखेर आमची मीटिंग करतले म्हणजे करतलेच. करतले ही जातलीच मीटिंग. तुम्ही जाणा आसतले प्रत्येक वेळार जेन्ना आम्ही आमचे प्रश्न घेऊन रस्त्यावर येवपाचो विचार करता त्या वेळार हे सरकार जे आसा आमकां 144 कलम लायता. परंतु जेन्ना त्यांचे पर्सनल त्यांच्या पार्टीचे प्रोग्राम आसता त्या वेळार तांकां 144 कलम बीन कांयच लागना. कांय लागना तांकां. फक्त जे कितें रूल्स जे लागता ते आमकां. कित्याक आमी आमच्या मागण्या खातीर एज्युकेशन करता. नावेली कुंकळे महामार्गार जाल्ल्या हिट अँड रन अपघात प्रकरणात मडगांव पुलिसांक कारवाय करत जीप चलोवप्याक अटक केली. महाराष्ट्राच्या स्वराज जगताप ह्या रेंट कार चलोवप्याक पुलिसांनी अटक केली. खुनाचो यत्न. बेशिस्तीन गाडी चलयल्ले खातीर गंभीर गुन्यांव दाखल केले. अपघातात जखमी बायलेचेर सध्या जीएमसीत उपचार सुरू आसात. नावेली कुंकळे महामार्गार मंगळारा सकाळी एके बायलेक थार जीपीन नेटान धपको दिवन घडणूक थळावेल्यान पळ काडलो. हे घडणुके उपरांत मडगांव पुलिसांनी तपास सुरू करीत गोंयांतल्या सगळ्या पुलीस स्टेशनांक सतर्क केले. मुख्य रस्त्यांचेर नदर दवरपा खातीर पुलिसांचे खाशेले पंगड तयार करून थार जीपीचो सोद घेवपाक निमणे पुलिसांक येस आयले. ह्या प्रकरणात पुलिसांनी महाराष्ट्राच्या स्वराज जगताप हाका अटक केली. ताच्या आड खुनाचो यत्न, बेशिस्तीन आनी निश्काळजीपणान गाडी चलोवप हे सारखे वेगवेगळे गुन्यांव नोंद केले. ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा. परमिशन मेळ्ळी म्हणटकीर आमी रोखडेच टीम केले. CCTV आमी चॅक करपाक लागले.
तातूंत भितर नेबरींग पुलीस स्टेशन, कुंकळी पुलीस स्टेशन, वेर्णा पुलीस स्टेशन, कोलवा पुलीस स्टेशन सगळ्यांक इन्फॉर्म केलें आमी की खंयची सायडीन गाडी थार गेला ती इवन कलंगूट स्टेशन सगळ्या थार गेला ती CCTV चॅक कर म्हणून आमी सेपरेट टिम्स केल्यो आनी थार व्हेकल आयडेंटिफाय केली. मागीर आमकां डॅश कॅमाची जेन्ना फुटेज आमी पयली पळय तो ओवरटेक करता रॉंग सायडीन आनी ताका ओवररन करून वता आनी इन दीस केस वी हॅव पुट 3 अटेम्प्ट टू मर्डर सेक्शन लायला अलॉंग वीथ रॅश एंड निग्लिजन्स सेक्शन. म्हणल्यार हांव कंपनीन काम करता डेक्कन फायन केमिकल्स थिंग आमकां सेफ्टी लेसन दाखयता सो हांव ताका सदांच सांगतालें हेल्मेट घेवन आनी बिकॉज ऑफ हेल्मेट शी इज सेफ आय कॅन से डिमांड लायक वी हॅव नॉट फेस आमकां काय खबर ना ते सर्जरी तेगे चालप तेगे सिच्युएशन चोवपा जाय आमकां तेगे हेल्थ कंडिशन देन ओन्ली वी कॅन से समथींग बट वी वील नॉट लिव इजिली आनी तेणी इजिली सोडपा न्हय ते ना रेंट एक जो आसा होय रेंट खूब टिकेट तांकां हांव म्हणजे हे कोताय सांगो सोदिता तुमी तूं ह्या भुरग्याक दिनाकाय ते मातशें मॅच्युअर आसा तुमी दिताय तुमगे बिजनेस इट्स फायन बट ते दुसऱ्यांक कितू इफेक्ट जाता की दुसऱ्यांक कितू भोगीच पडे हेंगे मिस्टेक केला मात तेक भोगीच पडे. हांव मारगांव पुलीस विथ द रिलेटिव्ह ऑफ नेविया गॉमेस जे काल हिट अँड रन केस जाली इन सिल्ली चिंचिनी आनीक फर्स्ट अँड फॉरमोस्ट म्हाका दिसता आम गायकवाड ऑफिसां म्हणून आमी केन्नाय सरकाराचेर टिकाय कोताय एडमिनिस्ट्रेशन टिकाय कोताय बट इन दीस पर्टिक्युलर केस बिफोर सेइंग गिविंग यू द डिटेल्स I would appreciate the work done by the PI Babarun and then the DYSP Siddhant and definitely the SP Santosh. Kidak first time I think so the department has initiative 307 attempt to murder case section there where Puncha Priya Laila he is some 19 years old. And normally that word term is accident. And I mean an accident but in this particular case we don't feel that it's an accident. We felt it is deliberately done attempt to murder कित्याक तो सायडीन एक सायडीन रॉंग सायडीन वचून ताका ओवरटेक करता गाडी तेजेर मारता ताका दिसती पडटा चेडूं पळटे ते फ्लांग जावन मुखार पडटा तरी पसून हो मनीस वयता सो दिस इज नॉट एक्सिडेंट इट इज कॉल्ड एक्चुअली अटेम्प्ट टू मर्डर सो आय एप्रिशिएट द थिंग वॉट इज डन बाय आमगेलो DYSP आनी SP आनी अरुण PI they have used this section 307 attempt to murder. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. गोंयांत मॉन्सून बेगीनूच येतलो असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायलो खरो मात हो अदमास फेल जावपाची चिन्हां दिसपाक लागल्या. फुडल्या 8 ते 10 दिसां मॉन्सून पावस पडपाची शक्यताय आसा. हवामान खात्यान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण देशांतल्या चडशा वाठारांनी 29 मे ते 5 जून ह्या काळात पावस पडपाची शक्यताय आसा. हो पावस अजून केरळाक पावूंक ना. दक्षिण मध्य अरबी दर्यांत जाल्ल्या चक्रीवादळाक लागून मॉन्सून आनीकूय फुडें वतलो. युरोपीय हवामान संघटनेच्या म्हणण्या प्रमाण फुडल्या 8 दिसांत दक्षिण आनी पूर्व भारतांत पावस पडपाची शक्यताय आसा. मजगतीं हवामान खात्यान उक्तायल्ल्या अदमासा प्रमाण गोंयच्या कांय वाठारांनी बुधवारा गडगड्या सयत पावसान हजेरी लायली. गोंय पुलिसांच्या रेल्वे पुलीस विभागान रेल्वेंतल्यान गोंयांत येवपी बेकायदेशीर बांगलादेशी नागरिकांचो सोद घेवपा खातीर मडगांव आनी थिवी रेल्वे स्टेशना वयल्यान येवपी प्रवाशांची तपासणी मोहीम सुरू केल्या. दिल्ली, बिहार आनी उत्तर प्रदेशांतल्यान येवपी प्रवाशांच्या कायदेशीर नागरिकत्वाची तपासणी केली. मजगतीं पुलीस पथकांनी सुरू आशिल्ल्या रेल्वेंत लेगीत जनजागृती मोहीम घडोवन हाडली. प्रवासा वेळार खंयचोय दुबावीत व्यक्ती दिसल्यार बेगोबेग रेल्वे पुलिशेक कळीत केले. Yes, I'm Police Inspector Vikram at Konkan Railway Police Station. I have taken the charge yesterday, 25th of these police stations. आमच्या respected DGP sir Alok Kumar, respected SP sir Sri Shekhar Prabhudesai and our DYSPs यांच्या मार्गदर्शनाखाली under the instructions and the supervision of them आम्ही रेल्वे पोलीस कोंकण रेल्वे पोलीस आम्ही to detect the illegal Bangladeshi national enter into the Goa state.
आमी ओव्हरड्रायव्ह चालू केल्लो आसा. आमी थिवीम, मारगांव, करमळी, पेरनेम, वेर्ना, सरावलीम, माजोड्डा अशे ह्या एरियेनी आमच्या मोस्ट आमी फोकस केला. थिवीम, मारगांव, करमळी सगळे कडेन आमी सफिशियंट स्टाफ हेडेड बाय द PSIs, कॉन्स्टेबल्स, हेड कॉन्स्टेबल्स, लेडी कॉन्स्टेबल्स, आमी सगळे स्टाफ राउंड द क्लॉक ड्युटीर घातलेले आसा. मॉर्निंग, इव्हिनिंग एंड नाईट. एंड थरोली जे ट्रेन ज्यो येतात दिल्लीच्यान येतात, बिहारच्यान येतात, उत्तर प्रदेशाच्यान येतात, ज्यो मुंबईच्यान येतात, दिल्लीच्यान येतात, हांच्यो जे पॅसेंजर येतात ते पॅसेंजर आमी थरोली चेक करतात. कितले ट्रेनी दिसाक येता? दिसा इट इज चार्ट जे आमकां डेली चार्ट जे शेड्यूल जे आसता ट्रेनीचो त्या शेड्युला प्रमाणे आमी तो चार्ट आमी घेतात आणि त्याच्या प्रमाणे आमी तो चार्टा प्रमाणे आमी स्टाफ डिप्लॉय करतात आणि स्टाफाक सगळीकडे आमी डायरेक्शन दिल्लें आसा की तेंचे जे पॅसेंजर जे देंवतात तेंचे सगळे लगेज, तेंचे आधार कार्ड, तेंचे जे डॉक्युमेंट्स, तेंचे नॅशनॅलिटी, जे तेंचे जे व्हॅलिड डॉक्युमेंट्स आसा ते चेक करपाचे. आणि जर ते इलिगल तेंचे डॉक्युमेंट जर ते सारखे ना जाल्यार ते अगर जर ते बांगलादेश जाल्यार एज पर द फॉरेनर एक्ट तेंचेर आमचे एक्शन घेवपाचे आमी प्रोसिजर ऑलरेडी इनिशिएट केल्लो आसा. थोडे लोक दिना येतात करतात तांकां आमी डिटेन करतात. तेंचे कडेन जेंचे कडेन जे डॉक्युमेंट ना तांकां आमी पुलीस स्टेशनार हाडटा. तेंचे ते खंयसून येयल्ले आसात, तेंचे एंटीसिडेंट कितें तेच्या पुलीस स्टेशनाचेर आमी तांकां लेटर करून तेंचे व्हेरीफाय करतात. तो पर्यंत आमी तांकां डिटेन करून आमी तेंचे व्हेरिफिकेशन चालू करतात. कानोळे वाठारात रावपी अहसानुल्ला अली हांकां सायबर फटवणूक करून वट्ट 27,90,000 रुपयांची तोपी घाल्ल्याची धक्कोदायक घडणूक मुखार आयल्या. हे प्रकरणात तांणी रायबंदर सायबर पुलीस स्टेशनात कागाळ दाखल केली. मात पुलिसांनी वट्ट 6 म्हयन्या उपरांत गुन्यांव नोंद केल्ल्याचो आरोप तांणी केलो. कितलेशेच फावटी पुलीस स्टेशनात भेट दिवन कारणां सांगून आपल्याक परतो धाडटले असो दावो तांणी केलो. तशेंच तपासाविशीं विचारपूस करपाक गेल्लो तेन्ना पुलिसांकडल्यान वायट वागणूक मेळिल्ल्याचो आरोप तांणी केलो. गुन्यांव नोंद करपाक कळाव केल्ल्या संबंदीत पुलीस अधिकाऱ्यांचेर कारवाय करपाची मागणी संबंदीत अहसानुल्ला अली हांणी केल्या. 4 जूनाक हांवें कंप्लेन दिल्लो सायबर क्रायमान. आता आमचे 27,90,000 फ्रॉड जालो, सायबर फ्रॉड जालो. तेजे मागीर ते कंप्लेन करपाक म्हाका FIR करपाक तेणी आपयले. ते आमचे आयोन आनी हे PI ते मागीर 2 दिसा मागीर ते हांवें समतोच गेलो तेंचे लागीं. पूण तेणीन कंप्लेन म्हाजी रजिस्टर करूंक ना. मागीर डिले करपाक स्टार्ट केलो. अरावंड म्हाका दिसता 5-6 मंथ तेणी डिले केले. हांव एवरी डे वयतालो हांव तेंचे लागीं की बाबा आमचे हार्ड वर्कींग मनी आहा, हांव AC टेक्निशियन, हांव डे एंड नायट काम करता. हांव म्हाका एक फावटी म्हापसाच्यान पणजी येवपाक आनी एक स्मॉल काम करपाक म्हाका 400 फकत मेवता, ओन्ली 400 रुपीज. आनी तांकां हांवें सगळें एक्सप्लेन केलें बाबा म्हाजो फर्स्ट टायम हांव गोंयान येयल्लो. ते टायमार म्हाजो पुलीस कार्ड आहा व्हेरीफाय करून. हांव एवरी डे तेंचे लागीं वयतालो बाबा आमचे कंप्लेन रजिस्टर कर आनी तेंचे अकाउंटान ते पयशे बी आसा जाल्यार मातसो चेक कर, प्लीज टेक एक्शन. पूण ते टायमार ते FIR बी 6 मंथ लेट केले आनी तेंचे अकाउंटाक आमी कंप्लेन दिल्ले ते दिसाच्यान हांव एवरी टायम सायबर क्रायमान हांव वयतालो. हय हांगा रिबंदर हांव एवरी टायम वयतालो. साहेब आमचो प्लीज मातसो कर, एवरी डे हांव वयतालो. पूण म्हाजो केन्नाय आयकूच ना तेणीन सायबर. तो आमचो आयो आहा सर्वेश सावंत, तेणीन म्हाका मल्टिपल टायम म्हाका अब्यूज केले. म्हाका गाडयो घातले, म्हाजे आईक गाडयो घातले, बाबा तू कित्याक येता. आनी PI आहा तो म्हाका अहें विचारता तू कोण रे, कित्याक येता रे. आता किती डिमांड तुजी? आता माझी डिमांड आहा हेंचे अगेन्स्ट इन्व्हेस्टिगेशन जावंक जाय. साहेब हे भितर कितें गेले आय डोंट नो. कित्याक ते टायमार इन्व्हेस्टिगेशन ना आनी टायमार FIR पूण रजिस्टर करिना. हे पळय हांव म्हाजो 15 वर्साचे हांवें काम केले, फूल 15 इयर हांवें काम केले आनी सगळे पयशे आमचे गेले. ते बेती फेरी पॉइंट वाठारात भुंयगत वीज केबल घालपाचें काम चालू आशिल्ल्यान रस्त्याचेर व्हड प्रमाणात खड्डे मारप
आणि खणकाम जाला. पावस सुरू जाल्ल्यान ह्या वाठारात येरादारीची गर्दी वाडल्या. एक गाडी खड्ड्यात लेगीत अडकली. आता पावसात असली कामां लोकांच्या जिवाक धोको निर्माण करपाक लागिल्ल्यान फुडाऱ्यांनी हुस्को उक्तायला. पळयात. गोंयच्या बाबत रस्त्यांक लागून ह्या नदी कितल्याशाच लोकांचे बळी गेला. वेरे ते बेती फेरी पॉइंट वाठारात अंडरग्राउंड केबलिंगाचे काम सुरू आशिल्ल्यान रस्त्याचो व्हडलो भाग खणला, जाका लागून येरादारी करप्यांक सरकसी करच्यो पडटा. ह्याच खणिल्ल्या रस्त्यांक लागून तरणाट्याचो बळी लेगीत गेल्ल्याचो विशय काँग्रेसीचो कवटणकारान काडलो. आता तर एक गाडी खड्ड्यात आडखल्ली पळोवपाक मेळटा. ह्या वाठारात सेगीत ट्राफिक जाम जाता आनी पावसाच्या दिसांनी ही समस्या आनीक वाडपाची शक्यताय आसा. पावस तोंडार आसतना रस्तो फोडलो कित्याक? सरकारान ह्या बेकायदेशीर रस्तो फोडपी इंजिनियरांचेर खर कारवाय करची अशी मागणी करत रस्त्याचो प्रस्न बेगोबेग तडीक लावपाची मागणी काँग्रेसीच्या कवटणकारान केला. तुमकां खबर आसतलें की मॉन्सून ऑलमोस्ट प्री मॉन्सून चालू जाला आनी प्री मॉन्सून शावर जो पावस आसा तो पडपाक लागला सगळे कडेन गोंयभर. आनी अशा वातावरणान आमी वेगवेगळ्या जाग्यांचेर गोंयान पळयता की अजून पावसानूच रस्त्याची कामां करपाची चालू आसा. आतां हाजे पयलीं बी पावसाच्या दिसांनी जेन्ना रस्त्याची कामां केल्या तो रस्तो कितलो तेंप येता, ताची कंडिशन रस्त्याची कितें उरता तें सगळ्यांचे मुखार आनी गोंयचे जनते मुखार आसा. कित्याक आमी पळयला जो रस्तो करता तो टॅक्स पेयराच्या पयशांनी करता, तो करून कसो उदकान व्हांवून वता तो पावसान फाटले काही वर्सां. आतां ताजी फुडली गजाल म्हणल्यार एक सारकी शॉकिंग जो घटना आमी हांगा नॉर्थ गोवानूच पळयता ती म्हणल्यार वेऱ्यां टू बेतीन जो रस्तो आसा तो लास्ट 2-3 दीस जाले सडनली डिगिंग करपाक चालू केला. JCB आनी हेवी मशिनरी यूज केल्या. आमचे कडेन सगळे व्हिडिओज सगळे फोटोग्राफ्स आसा. आनी पयलींच तो बेतीन टू वेऱ्यां टू बेतीन जो रोड आसा तो तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलो, तो सामको एक्स्ट्रीमली नॅरो रोड आनी पीक अवराचेर थंय हरशींच ट्रॅफिक जॅम जाता, सिवियर ट्रॅफिक जॅम जाता. ते ट्रॅफिक जॅमान कामाक वचपी लोक शिरकून उरता, स्कुलाक कॉलेजीक वचपी भुरगीं शिरकून उरता. त्याच प्रमाणे पेशंट सुद्दां जे आसता क्रिटिकल कंडिशनान तांकां GMCन व्हरपाक जाय ऑर आनी खंयच्या हॉस्पिटलान व्हरपाक जाय ते पेशंट आनी एम्ब्युलन्सीस सुद्दां उरता आसतना आमी थंय पळयल्या. जाल्यार अशा फाटभुंयेचेर आज 26 तारीख मेची आनी पावस ऑलरेडी प्री मॉन्सून सुरू जाला आनी आमकां खबर आसा आनी थोड्या दिसांनी फूल फ्लेज मॉन्सून जो आसा साऊथ वेस्ट मॉन्सून तो येतलो. आनी एकदां साऊथ वेस्ट मॉन्सून चालू जालो की मागीर गोंयान पावस कसो पडटा हो आनी वेगळे म्हाका दिसता कोणाक सांगपाची गरज ना. जाल्यार हे सरकारान आज फेल्ड जो विकसीत भारत, विकसीत गोवा, स्वयंपूर्ण गोवाचे नारे हे सरकार दिता तांची फेल्ड पॉलिसी कितें ती तुमकां जर पळोवपाक जाय जाल्यार वेऱ्यां टू बेतीन हे जाग्यार तुमी वचून पळोवंक शकता. आज डिपार्टमेंट ऑफ वॉटर सप्लाय म्हणजे बायफर्केट करून डिपार्टमेंट केला. तांच्यांनी वॉटर पायपलायन घालपाक कसलेच परमिशन नासतना हो इलिगली रस्तो फोडला आनी तो रस्तो फोडला आनी ती माती तशीच दवरल्या. ती माती सबंद रस्त्याचेर गेल्या आनी वायट घटना थंय एक घडली म्हणल्यार एक आकाश कुमार म्हणून 26 वर्साचो गोरखपूर उत्तर प्रदेशचो भुरगो एक्सिडेंट जावन थंय मेलो. ते आतां म्हणटाले की बसवाल्याक भितर उडयतले, पण तो एक्सिडेंट कित्याक जालो हे थंय आसलेले खंयच्याय लोकांक वचून विचारा. थंय मातयेची स्लरी सगळी पावसान स्प्रेड जावन रस्त्यार जाल्या आनी हो भुरगो बाबडो मेलो. आतां कदाचित तो गोंयचो न्हय म्हणून कोणाक तितलें तें व्हडलें दुखूंक ना आसत, पण तो एक कोणाचो तरी भुरगो आसतलो, तो आपल्या फॅमिलीचो ब्रेड विनर आसतलो, म्हणल्यार तो एकटोच कदाचित कमोवपी आसतलो. आनी कितेंय जरी आसलो जाल्यार तो एक मनशाचो जीव हो हे सरकारी इंजिनियर्स आनी जे रिस्पॉन्सिबल ताका ऑफिसर्स आसा ज्यांच्यांनी बेकायदेशीर रित्या हो रस्तो फोडला तांचे निष्काळजी खातीर आनी तांचे क्रिमिनल मिसकंडक्टा खातीर ते भुरग्याचो जीव गेला. हांव मागणी करता सरकारान जे इंजिनियर रिस्पॉन्सिबल आसा इलिगली हो रस्तो फोडपाक ताचेर इमिजिएट तांचेर एक्शन घेवचें, स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें. दुसरें म्हणल्यार इमिजिएटली सरकारान इंटरव्हीन करचें. गोमंतक TV खातीर विलियम रॉड्रिगीस. मदरसा अले सुन्नत अनवार ए रजा संस्थेच्या संस्थापक वांगड्यांनी मडगांव पोलीस स्टेशनात संस्थेचे आदले पदाधिकारी आणि कांय समितीच्या वांगड्याआड कागाळ दाखल केल्या. वांगड्यांनी बनावट कागदपत्रां तयार करून फटवणूक आणि संस्थेच्या निधीचो गैरवापर केल्याचो आरोप संस्थेच्या संस्थापकान केला. बनावट सायन आणि फटीच्या कागदपत्रांच्या आधारान बनावट समिती स्थापन करून संस्थेच्या कारभाराचेर नियंत्रण मेळोवपाचो यत्न केलो. डुप्लिकेट कमिशन हे डुप्लिकेट कमिटी करपाचें कारण कितें आसता
पयशे मेळटा म्हणूच करताय न्ही, नाजाल्यार कित्याक करतले ते? तुझी मागणी किती आसात? माझी मागणी हे कमिटी फोकस कमिटी आसा ते डिझॉल्व करपाचे. डिझॉल्व करून आम्ही मिटिंग गेला, आमच्या कमिटी आम्ही फॉर्म करतले. कोणी केली कमिटी चालू असताना हेंच्यानी डुप्लिकेट केली. ना तेंचेच असलेली, तेंचे डिझॉल्व जाले उपरांत आमकां फाल्यां आपयता, परवा आपयता, मिटिंग म्हणून जनरल बॉडी फाल्यां आपयता, परवा आपयता म्हणून सांगले. टर्म सोपलो त्यांचो. टर्म संपले जनरल बॉडी घेनासतना घेनासतना फोकस जनरल बॉडी दाखयला. कोणी केले? कोणी केले? हुसेन कल्लोळ्ळी, महबूब कल्लोळ्ळी आणि रफीक हत्तीमत्तूर खंयची मशीद आणि जिलानी रज्जब अली, मांडपा मस्जिद, मदरसा आयले सुन्नत अनवारे रजा ते मस्जिदीचे. हांव फाउंडर मेंबर ते कमिटीचे. हे सगळे फाउंडर आहा. फाउंडर मेंबर तेंगे हितून एक देखून मेंबर ना, हितून फाउंडर कांयच हिशोब दिला. ते आमचे डोनेशन लाखान जाले. म्हाका दिसता 70-80 लाखाचे हे आसा आमचे मस्जिदीचे. तेणी आमकां कांयच हिशोब दिला ना, आज पर्यंत कांयच हिशोब दिला, काय ना. आणि ते मेंबरशिप फी एक मेंबराक 5,000 फी आसा आमचे लाईफ टायमाचे. आमचे हितून 2003 आम्ही रजिस्टर केले. तेन्ना सावन आमचे रुल्स अँड रेग्युलेशन आम्ही रजिस्टर केले, बायलॉज. ते देखून तेमी फॉलो करूं ना. सामकी दादागिरी जाली न्हू आमची. सगळे दादागिरी करताय. गोंय घटक राज्य दिसा निमतान भारताचे उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन गोंय दौऱ्यार येवपाचे आसात. हे फाटभुंयेर दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान दाबोळे आंतरराष्ट्रीय विमानतळ वाठारात ड्रोन उड्डाण आनी एरियल फोटोग्राफी करपाक बंदी घाल्या. 29 मे दिसा दनपारां 3 ते 30 मे मेरेन सांजेच्या 5 वरां मेरेन दाबोळे विमानतळाच्या 2 किलोमीटर वाठारात खंयच्याय प्रकारचे ड्रोन, मनीसबळ नाशिल्ले विमान, एरियल फोटोग्राफी आनी व्हिडिओग्राफीचेर बंदी घाल्या. सुरक्षेच्या कारणांक लागून हो निर्णय घेतिल्ल्याची माहिती प्रशासनान दिल्या. पर्यटना खातीर फामाद आशिल्ल्या कळंगूट वाठारांत वाडपी पार्किंगेचो प्रस्न सुटावो करपा खातीर सुमार 500 गाडयांची क्षमता आशिल्लो भोव माळयेचो पार्किंग प्रकल्प उबारतले, अशी माहिती आमदार मायकल लोबोन दिली. पर्यटन हंगामात जावपी येरादारीची कोयणी उणी करपा खातीर हो प्रकल्प म्हत्वाचो थारतलो. या प्रस्तावित प्रकल्पा खातीर कळंगूटची येरादारी व्यवस्थापन अदीक सुरळीत जातली, तशेंच पर्यटक आनी थळाव्याक थाकाय मेळटली. कळंगूटान आमी 2 पार्किंग लॉट करूंक सोदता. ते प्लॅनिंग चालू आहा. तेजोय टेंडर ह्या दिसांनी जावपाचो आहा. मल्टी लेवल कार पार्क. हे मल्टी लेवल कार पार्क आमकां जो तर गोवा ट्युरिझम जो कोरयातान जागो आहा तो आमकां दिलो जाल्यार थिंगासर मल्टी लेवल कार पार्क जातले. म्हणजे एटलीस्ट 500 कार्स कॅन गो ऑन टॉप. म्हणजे ग्राउंड प्लस 3 जातले आणि हे 3 फ्लोरांचेर कार पार्किंग जातले. सो रोडार आनी पार्किंग जावचे म्हणून हे आमी प्लॅन केल्लो आहा. सेम नाजरी रिसॉर्टाच्या सायडीक जे पार्किंग आहा, नाजरी पार्किंग म्हणून, ते आमी मल्टी लेवल करूंक सोदता. तेचोय पंचायत डिस्कशनान आहा along with GSIDC, and if this comes into reality, then parking problems in Kalangut will be resolved. And secondly, outstation जे बशी येता, बागान येता, कलंगूट येता, हिंगासून गावरावाडो वयता, म्हणजे उमटावाडो येता, दुसऱ्या वाटेन वयता, त्यो बंद जावच्यो आनी धाकटुल्योच गाडयो भितर येवच्यो म्हणून फॅसिलिटी पंचायतीन आमकां डोके ओडावडे करून दिवची along with the owners and tenants. How everybody can come together to bring this project into reality is very, very important, because we see that so many buses come. इतल्यो बशी येता कलंगूट, इतले टेम्पो ट्रॅव्हलर येता, व्हडल्यो गाडयो येता आनी ते भितर हाडपाक जायना. भितर हाडीत जाल्यार जॅम जाता. आमचे कडेन तितले पार्किंग ना. सो त्या खातीर थिंगा पार्किंग आनी धाकटुलो कॉम्प्लेक्स जावचो. म्हणजे पार्किंग प्लस मार्केट कॉम्प्लेक्स, वेगळ्या भाशेचो मार्केट कॉम्प्लेक्स जावचो म्हणून पंचायतीन जे चिंतला. तितून टेनंटाकूय थिंगा ओनराचे टेनंट जे आहा तेंकाय शॉपां वा कितें तरी इन डिफरंट वे ऑफ सेटलमेंट, एंड द ओनर्स ऑल्सो गेट समथिंग इन बिल्ट अप एरिया. देन इट विल बी अ विन-विन सिच्युएशन फॉर पंचायत, द विलेजर्स एंड द टेनंट एंड द ओनर ऑफ द लँड. कुर्टी ते बेतोडा बायपास रस्तो सध्या येरादारी करप्यांक धोक्याचो थारला. पावसाचो हंगाम सुरू जाल्ल्यान रस्त्याच्या कामांचो वायट दर्जो परतून एक फावट मुखार आयला. समाज वावुरपी संदीप पारकरान चालू आशिल्ल्या रस्त्याच्या कामां विशीं गंभीर हुस्को उक्तायला.
तशेंच पावसाच्या मुखेल उदकाचो प्रवाह आडायला असो आरोप केला. ताका लागून पावसाळ्यात लोकांच्या सुरक्षेविशीं धोको निर्माण कसो जाला. पळयात गोमंतक टीव्हीचो हो रिपोर्ट. आज आमी सहकारी पेट्रोल पंपाचे मातशे 100 मिटर फुडें आसा. कालूच म्हज्या नदरेक हें काम येयलें. हांव हांगासरल्यान पास आउट जातालो. पळयत जाल्यार हांगा रस्तो खेतलेलो आसा आनी वर्क इन प्रोग्रेस मारलेलो आसा. गाडी हांवें पार्क केली, हांव येवन पळयलें. पळयत जाल्यार हांगा रिटेनिंग वॉल जी बांदल्या पळय न्ही, ती 1.2 मिटर रिटेनिंग वॉल तेंच्यांनी कॉन्क्रिटाची बांदलेली आसा. आनी बाकीचें बांदकाम केलां पळय न्ही, तें कुणबी बांदकाम चिऱ्यांनी केल्लें आसा कॉन्ट्रॅक्टरान. एक्चुअली तें थंय कॉन्क्रीट यूज करपा जाय. कित्याक ह्या ज्या दोंगरावयल्यान जो फ्लो येता पळय न्ही, तो फ्लो इतलो पावरफूल आसता की सगळें दोंगरार उदक हांगासरल्यान पास आउट जाता. हांगा गटर आशिल्ल्या कारणान तांकां कलवट ना. आतां तेंच्यांनी 1,000 mm पायपलायन घातल्या आनी सेम हांगासरल्यान तें उदक वयता. पण चिऱ्याचें बांदकाम आशिल्ल्या कारणान हांगा केन्नाय गाडी हांगा खेचोंक शकता. ऑलरेडी रस्तो हांगा खेचलेलो आसा. तुमी पळयता सर क्रॅक्स, हांगा क्रॅक्स आसा, 2-3 कडेन क्रॅक्स आसा डेवलप जाल्ले आहा. मोठी जर लोडेड गाडी येयली जाल्यार ती डेफिनेटली खसतली आनी एक मोठो एक्सिडंट जावन कोणाचें कोणी मरण पावंक शकता. ताका लागून म्हाजी मागणी आसा इंजिनियरां कडेन की तेंच्यांनी येवन हांगा पळोवचें, इन्स्पेक्शन करचें आनी कॉन्ट्रॅक्टरान जें चिऱ्याचें बांदकाम केलां पळय न्ही तें काडून ताका कॉन्क्रिटाचें बांदकाम करचें. आनी जर तेंगेलो हांगा पायपलायन आसा पोना जाल्यार ती पायपलायन हांगा क्लियर करची, कित्याक ती पुरवल्ली आसा. पयली गजाल कितें आसा, कॉन्ट्रॅक्टर माती घालता, फिलींग करता आनी तेजेर तार रोड करता. एक्चुली माती फिलींग घालून तें बरें क्युरींग जावपा जाय, तेजेर रबल घालपा जाय आनी रबल घालून मागीर तेजेर तार रोड करपा जाय. पण आतां तशें जायना. खंय तरी पयशाची इनकम सोर्स म्हणजे मोठो करपा लागून ज्या जाग्यार 10 रुपया मेळटा थंय 20 रुपया कशें मेळचे हे कॉन्ट्रॅक्टराचें आसता. पण हांव म्हणटा कितें, इंजिनियर कितें करता, इंजिनियराचें हांगा लक्ष आसपा. जर तेणें हांगा लेटरायट फ्लोराचेर जर बांदकाम केलां न्ही, तें ताका काडून तेंच्याकडल्यान तेणें कॉन्क्रिटाचें करून घेवपा जाय. हे लोकांची जिवाची खेळप न्ही हें. फाल्यां हें तर राती भितर खेचलें आनी उदकाचे हेजेर जर लोकांक कांय दिसना न्ही, तर डायरेक्ट लोक भितर वयतले, कोण मरण पावंक शकता. आतां दिसा डोळ्या इतकें इल्लिगल हें काम जाता म्हणल्यार बेशिस्तपणान काम जाता जाल्यार हेजेर कोणाचीच नजर ना. प्रशासन कितें करता, कशें वेव्हार अशी गजाल आहा की प्रत्येक गजाल आमकां हांगा तुमच्या माध्यमांतल्यान हांगा सरकाराच्या दोळ्या मुखार हाडची पडटा. तरी कामां जायना, फाटल्यान लागचें पडटा. एक्चुली हें कशें आसता, जेन्ना बील पासींग करपाचें आसा पळय न्ही, तेन्ना इंजिनियर येता सायटीचेर, तेन्ना तेणें जर लेटरायट काम केलां न्ही जाल्यार तें काडपा जाय न्ही ताका, कॉन्ट्रिटाचें करून घेया. कित्याक बिल पास करून इंजिनियर कांय सायटीर येनात, येवपाकूच जाय. येना अशें दिसता म्हाका. कित्याक हें जें काम चलना पळय न्ही तें पळयत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता हांगा कोण सायटीर येना, ऑफिसान बसूनच तेंगेली बिलां सँक्शन जाता. ह्या रस्त्यान हांव म्हजें रोजचेंच येवप वचप आसा. ह्या रस्त्यार जे अडगळ तयार करून जी दवरली आहा तेजो आमी सदींच सामनो करता. आतां जशें तुमी संदीप पारकरान सांगलें तशें ह्यो जो फोंडकूल हें मारून दवरला, हांगा अपघाताचे इतले अत्यंत वायट अशी परिस्थिती आसा की केन्नाय हांगा अपघात जावंक शकता अशेंच चित्र आहा. आनी त्याच बरोबर फाटले फावट हे रिटेनिंग वॉल हांगासर कोसळ्ळेली तेन्ना रस्त्या वयल्यान सारकें केदें व्हडलो फ्लो गेल्लो उदकाचो, लोट वता आसलो, गाडी हांगासून हाकूंक मेळनासली. सरकाराक हें सगळें खबर आहा. पोरूं जाल्ले परिस्थिती ही जर सरकाराच्या लक्षात येवंक ना जर जायत जाल्यार हें दुर्दैव म्हणपाचें. तुमी पोरूं जाल्ली परिस्थिती जर पळयला जर जाय जाल्यार अवनू हे अशे पद्दतीचें काम आसूंक जायनासलें. हांगासर हें पक्कें काम आसूंक जाय आसलें, कारण सकयल जी रिटर्निंग वॉल आहा ती व्हडली वॉल आहा आनी ती जर कोसळ्ळी जर जाय जाल्यार अख्खो रस्तो वयतलो हो. आनी एखादी जर मोठी गाडी येता आनी ट्रान्सपोर्ट व्हडलो 10-15 टायरांचे गाडयांचे हांगासून वाहतूक आसता, हेवी जेन्ना गाडी वयता तेन्ना तेजो एक वायब्रेशन जाता. ते वायब्रेशना बरोबर जर माती जर ठिसूळ आसा जाल्यार तुमची खचकन वचूंक शकता. हे सगळे परिस्थिती लक्षात घेवन इंजिनियरांनी हांगासर पक्कें काम करूंक जाय आसलें. तें केल्लें दिसना हांगा. म्हणूनच हांगासर इतली व्हडली डेंजर परिस्थिती आसा. गोमंतक टुडे हें बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. ये मेरी पहचान और ये पारुल यूनिवर्सिटी की पहचान. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय,
सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे